पळय, सगळ्यात पयलीं म्हणजे जे एसआयआराचेर नोटिसी लोकांक धाडल्या, हातूंत आमच्या गोंयकारांक खूब त्रास जाल्लो आसा. म्हणजे एसआयआराचो मिनींग कितें हेंच आतां समजपाक कठीण जाल्लें आसा, कित्याक आमच्याच मतदारसंघात जर आमी पळयत, 80 वर्साच्यो जे सगळे आमचे सिनियर सिटीजन्स आसा, 90 वर्साचे सिनियर सिटीजन्स आसा, जे प्रॉपर गोंयकार आसा, हांकां आज हें दिल्ले नोटिसी गेल्ल्यो आसा. मागीर तांकां वचून थंय मामलेदार ऑफिसान त्यो नोटिसी एटेंड करच्यो पडटा आनी 2002चें प्रूफ तांकां कितें तरी दाखय म्हणून सांगता. आनी कांय लोकांचे जे 2002चे कांय डॉक्युमेंट्स ना, जो ओरिजिनल मूळ गोंयकार बट ताजे कडेन जर कांय कितें बर्थ सर्टिफिकेट ना, कित्याक आदीं लोकांच्यो बर्थ सर्टिफिकेटी बीन केल्ल्यो नासताल्यो, सो तांची नांवां डिलीट आतां करता म्हणून अशें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळिल्लें आसा. म्हज्याच शेजारा एक फॅमिली, एक महिला जी बेंगलोरच्यान हांगा लग्न जावन आयिल्ली आसा, सो तांचें नांव डिलीट केल्लें आसा, कित्याक तिजो बाबडेचो पासपोर्ट एक्सपायर जाला, पासपोर्ट एक्सपायर जाला, बर्थ सर्टिफिकेट तिजी नाशिल्ली. सो त्या कारणान आमच्या सगळ्या गोंयकारांक हो एक मेजर त्रास जाल्लो आसा एसआयआराच्या निमित्तान. म्हणजे हो एक बरो करपाचो प्रयत्न असो आमकां दिशिल्लो, बट सामान्य गोंयकाराक हो खूब त्रास जाल्लो आसा. अशेंच कळून चुकलां की जे आमचे गोंयकार भाव जे बोटीर आसता, ते णव णव म्हयने थंय बोटीर आसता, मागीर ते आमचे 3 म्हयन्यात फक्त गोंयान येता, तांची नांवां हाजेर आतां कितें हें आसा तें कांय क्लॅरिटी ना. पूण सर, जे 1971 रोलाचे नांव आसा, आतां ह्या रोलाचे नांवां ना. सिटीन आतां हांव तुमकां सिटीन. हांवें ह्यान पयलीं एक एग्जाम्पल दाखयलां. म्हजे एक म्हयनो भर पयलीं जें हांवें प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्लें तेन्ना, 1996 जाचें वोटींग कार्ड आसा, government servant, central government servant, एनआयओचो staff, who has worked as a presiding officer for 2002 elections. In 1999 he has worked as a presiding officer. 2002 he has worked as a presiding officer. तांचे 2002 नांवूच ना. आनीक कितक्योश्योच अश्यो फॅमिली आमच्यो कारांजले बीन आसा, जांचें वोटींग कार्ड आसा इशूड, बट जें पळय तें एक्सेल लिस्ट तांच्यांनी टायप केलां, तातूंत तांचें नांवूच ना. सो ह्या लोकांक अनवॉन्टेड नोटिसी गेल्ल्यो आसा आनी ही सगळीं सिनियर सिटीजन्स. हांकां थंय बेश्टें थंय उबें करून लायनीक तांचो अर्दो दिसूय हें केला, पिड्ड्यार केला आनी तांकां थंय त्रास केल्ले आसा एसआयआराच्या निमित्तान. So this is a wrong exercise on behalf of the Election Commission of India. जर रोल क्लीन खरोच जर बरे रितीन करतालो जाल्यार ती बरी आसपाची, but not at the cost of our senior citizens, जी मूळ आमची गोंयकारां आसा.